Psalm chapter 139 verse 1 to 12. सरेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयस जावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. म्हजे जिबेर उतार आसुनी ना तरी तूं सरेस्परा तें सारकें जाणाय. फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका बेडो घालताय. तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. असली विस्मी जणवाय म्हज्या गिन्याना भायर ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्यातावन हांव खंय म्हूण वसूं, तुजो मुखल्यो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. सर्गार हांव चडान जाल्यार थंय तूं आसाय. पाताळांत हांव आडपडान जाल्यारय थंय तूं आसाय. पात्याचे पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यारय, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यारय, थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन जाल्यारय, तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय आनी रात दिसा परी परजळटा. Second Chronicles chapter 28 verse 9. कित्याक सरेस्पोर सगळ्या काळजांची तपासणी करता आनी मनांतली सगळी चिन्नां तो जाणा. तूं ताका सोडशी जाल्यार तो तुका मेळटलो, पूण तूं ताका सांडशी जाल्यार तो तुका ससनाक पयस करतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45, 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामोळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.